बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी मोगळ भावांनो आणि भयणींनो, परत या जेजुतावन आमकां सदांच अनुभोगाक मेळचो तो बापाचो मोग नियाळ करूंक आमकां जाल्ल्या त्या बापाच्या मोगा खातीर देवाक अर्गां दिवंक आनी सांगाता त्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमचे जिवीत आमी धैर्यान जियोवच्याक गरज असो आधार मागोवंक आमी हांगा सांगाता जमल्या. जुवांव ताच्या तिसऱ्या आवस्वरांत 16व्या वाक्यांत देवाच्या मोगा विशांत अशें सांगता, देवान ह्या संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देखून जेजू जावन आसा देवाच्या मोगाचो गुर्त, देवाच्या मोगाचो संकेत. ह्या जेजुतावन देवाचोच मोग आमकां उगडाप जाता, देवाच्या मोगाचो अनुभोग आमकां जाता. आनी हो देवाचो मोग 2000 वर्सां आदीं मनशा रुपी आसलेल्या त्या जेजून ताका भावार्थान लागीं सरलेल्या हर एकल्यांक दिल्लो आसा. आनी आज तो जेजू पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू उंड्याचें रूप घेवन आमचे मदें आसा. आनी उंड्याचें रूप घेवन आसो जेजू ताका भावार्थान लागीं सरलेल्यांक तोच देवाचो मोग दिता, त्या देवाच्या मोगाचो अनुभव तांकां दिता. आनी ह्याच खातीर आतां जेजू उंड्या रुपार आमचे मदगात हजार जाता. ताका भावार्थान आमी लागीं सरया आनी ह्या खातीर आमी दिंबेर पडून आमच्या देवाक आमचे समोर आमच्या सांगाता स्वागत करया. समेस्तां आमी दिंबी घालया. देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां दिवच्याक उंड्या रुपार आमचे समोर आसच्या जेजूक साश्टांग नमस्कार करया आनी ताका फावो आसलेलें आराधन दिवया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो देव अति व्हरतो कित्याक ताचो मोग अति व्हरतो. आनी हो व्हरतो मोग दाखोवच्याक ताच्या व्हरत्या पुताक जेजूक ताणें आमकां दिल्लो आसा. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हो व्हरतो मोग केल्ल्या जेजूक आनी तोच मोग आमकां दिवंक हांगासर आमचे मदें आसच्या जेजूक आमी आराधन करया आनी गावया गीत उन्नता देवनिगे आराधने. म्हजे उपरांत हें गीत तुमी गावचें. सुरवेर हांव गातां, म्हजे उपरांत तुमी रिपीट करचें. उन्नत देवनिगे आराधने, महिमेय देवनिगे आराधने. म्हणा, उन्नत देवनिगे आराधने,
ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ. ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ. ಶಿರವನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ. ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ. ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ. ಜಯ ಘೋಷದೊಂದಿಗೆ
ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯ ಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ, ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. अर्घान तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू, स्तुति तुका सुम्या जेसू, वंदन तुका सुम्या जेसू, हर्षितां तुका सुम्या जेसू, वंदितां तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू, स्तुति तुका सुम्या जेसू. आम्ही सुमेस्तां बसया. वैमघाळ पवन आणि बहिणींनो, आमच्या सुमयांचे, आमच्या देवाचे आम्ही आराधन केलें. कित्याक या जेजुतावन त्या देवा बापाचो मोग आमकां उगडापो जाल्लो आसा. देव ताचो वर्तो मोग आमकां उगडापो कर, ताचेरच आमचो भावार्थ कसोवंक, ताच्या मोगाचेर आमचो भावार्थ तिरकन आमचें जिवीत जियोंक तो आमकां आपयता. आमच्या सुमयांक हांगासर आमी आराधन करता, गितां गाता, अर्गां उले आमी म्हणटा, आमच्यो विनवण्यो ताचे समोर आमी दवरता. इतलें केल्यार फावना. केदाळा त्या देवाच्या मोगाचेर भावार्थ दवरून
त्या देवाचो मोग या जेजूतावन आमकां मेळचो तो आमकां सदांच सांबाळता म्हळ्यार दृढ पाती येवन जेन्ना आमच्या जिणेंत येवचे कश्ट आमी फूट करता खंयच्याय कश्टांक आमी भियेना आमचें दूख आमी फूट करता कितलें दूख बगोवंक मेळ्ळ्यार त्या देवाच्या मोगाचेर पाती येवन देव आमकां सांडून घालचो ना म्हणून पाती येवन तें दूख आमी मोगान घेता कशें त्या जेजून तो कुरीस घेतलो गे तशेंच तें दूख आमी घेता तोवळ मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या देवाचें आराधन आमच्या जिणेंत करचें आमी मुखारसून वेल्ल्या बरें जाता हें आराधन हांगासर रावना बदलाक आमच्या सालते जिणेंत जेन्ना देवाच्या त्या मोगाचेर अखंड भावार्थ दवरून आमचें जिवीत आमी जियेता गे तोवळ हें आराधन फुडें वेता हें आराधन मुखारसून वेता तसलें जिवीत तसलें आराधन आमच्या सोमयांक दिवंक हें आराधन आमकां फायद्याचें जावंक जाय ह्या आराधना मुखांतर आमकां सखत मेळोवंक जाय ह्या आराधना मुखांतर आमकां घटाय मेळोवंक जाय आनी त्या खातीर आमी हांगासर आसा ती घटाय जोडचे खातीर तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवाच्या मोगाची गुंडाय रुंदाय आमकां दाखोवंक दाखोवन दिल्ल्या ह्या जेजूक आमी आराधन करचें फुडें व्हरया आनी जिणेंत आख्या जिणेंत ताचें आराधन करूंक गरजेचो आधार आमी मागया हर एका आराधनाच्या उल्या उपरांत तुमची जाप बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता म्हणा बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता पता म्हणा बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता सांगा तो परत म्हणा बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता जेजू सर्गेच्या बापाक आमच्या देवाक आमचेर असलेल्या वर्त्या मोगाचो गुर्त जावन ह्या सक्रामेंतांत आजार आसल्या तुका बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता मोगाळा जेजू बापाचो वर्त मोग तुवें आमकां उगडाप केल्लो आसा ह्या देवाच्या मोगाचेर आमचो विश्वास दवरून लेका वरती खंत करिनासतना गरजेच्या की सडीत दुखांत दुखी बरीत जावन जियेनासतना बापाच्या मोगा जतनेचेर पाती येवन आमचें जिवीत धैर्यान जियोंक बापाच्या मोगाक साथ जावन आमी जियोंक आमकां आपणे दिवन आसच्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेजू क्रिस्ता मोगाळा जेजू तुवें सांगलेलें आसा संवसारी बापय तो बापय कोटो तरी आपली भुरगीं मासली मागता आसतना जीवदाळ दिना उंडो मागता आसतना फातोर दिना तशेंच संपूर्ण मोगाळ जावन आसा आमचो बाप आमी मागलेलें आमकां दिता आमी मागलेल्याच्या की सडीत मापान दिता आनी असले शिकोवन दिवन भावार्थान बापाक लागीं सरोवन मागोवंक आमकां आपोवच्या जेजू
बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. बापाचो मोग उगडापो करूंक देवान घाल्लें कश्टां मरणाचें योजन तुवें कुशेन स्विकार केलें आनी ते कश्ट सोसून नालिसायेचें कुर्साचें मरण मरून बापाचो मोग तुवें उगडापो केलोय. आतांय तुज्या त्या कुर्सा मुखांत त्या बापाचो मोग आमकां नियाळोवंक आपोवच्या सक्रामेंतांत आसलेल्या आमच्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. तुझ्या कष्टा मरणांच्या बापाच्या योजनांक संपूर्ण संमती दिवन बापाक विधेय जावन आमच्या मोगान आदावान देवाक दाखयलेलें तें विरोधपण रद्द केल्ल्या आमच्या मोगाळा जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. कष्टांचे नालिसायाचे घोर अपराध्यांक म्हणून आसलें तें मरण सोंसचें ते घडयेक आमच्या मोगान बरोवन बापाचो मोग उगडापो करचे खातीर स्वंत कुशेन पावोन तुज्या मरणा वरवीं आदावन केल्ल्या पातकाचें लुकसाण भरती कर कुरपे वयर कुरपा आमकां दिवन आसच्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. संसाराचें पाप काडचे देवाचे शेळी जावन मनशा कुळाक पातकाच्या पासात थावन पातकाच्या घासात थावन पातकाची मजुरी जावन आसलेल्या मरणांत थावन सोडवून जावन दिल्ल्या आमच्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. हिंसेचे मरण दिवचें अति घोर अपराध्यांक अमानात करून दवरलेलें ते मरण मरून तो कुरीस बापाच्या मोगाचो गुर्त जावन आमकां सदांच फावो केल्ल्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. लजेच्या मरणाचे हातेर जावन आसलेलो कुरीस आमकां क्रिस्तावांक भाडायेचो गुर्त जावन बदलून आमचे सगळे भाडाय त्या कुर्साचेर दवरूंक आनी धैर्यान आमचें जिवीत त्या कुर्साचेर पातयेन दवरून त्या कुर्सात मुखांत रुगडापो जाल्ल्या त्या देवाच्या बापाच्या मोगाचेर आमचो भावार्थ दवरून आमचें जिवीत जियोवंक आपोवच्या जेजू बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. परत म्हणया बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. बापाच्या पुता मोगाच्या पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्गान तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षित हांव तुका सुम्या जेजू वंदित हांव तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू मुघाळ भावांनो आनी भयणींनो आराधनाच्या सुरबेर जुवांच्या सुवार्थेंतली उतरां तुमकां हांवें सांगल्लीं तिसऱ्या अवस्वरांत 16व्या ओळींत आसचीं तीं उतरां देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की थंयसर देवान संवसाराचो मोग केला म्हणून आमकां सांगलां तशें म्हणटा आसतना संवसारांत आसलेल्या हर एकल्याचो प्रति एकल्याचो त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हांगासर आसचीं आमी ह्या संवसारांत आसचीं हर एकलीं देवाच्या मोगाच्या भितर आसात देवाच्या मोगाच्या भितर आसात कोणेंय चिंतचें नाका आपूण देवाच्या मोगाच्या भायर आसा म्हणून आपूण देवा थावन पयस गेलां पाताक आदान पयस गेलां आनी त्या देखून देवान म्हाका पयस दवरला म्हणून कोणेंय चिंतचें नाका चिंतची गरजच ना आमी जायते फावटी देवाच्या मोगा विशयांत अशें चिंताव कित्याक म्हळ्यार आमचो अनुभव तसो न्ही गे आमकां असलो अनुभव जाता गे आमकां थोडी तांच्या मोगातावन भायर दवरतात तुमकां तो अनुभव जाला जावंक पुरो न्ही गे जावंक पुरो फ्रेंड्स सर्कल आसता आनी थोडे फुडें आमकां कितें करतात गे म्हळ्यार त्या फ्रेंडा सर्कलांतावन आमकां भायर दवरतात हो अनुभव आमकां जायते पटीन जाता आमी कामाक वेता थंयसर आमच्या सांगाताक काम करचे सांगाती आसतात थोडे फावटी आमकां अशें भगता गे आमकां तांणी पयस दवरला आमकां तांणी सांडून घालां आमी तांच्या सांगात आसचें तांकां पसंद ना थोडे फावटी से समाराय तशें जातात शेजारचें सक्कड आनी एकल्या लागीं उलयतात बरें उलयतात आनी आमी गेल्ल्या कुडले एकलीशी वेता आनी एकली ताच्या कामाक वेता आमच्या सांगात एक दोगां मात उरतात थोड्या फावटी आमकां तसलो अनुभव ह्या संवसारांत जाता शेजारा जाता वावरा जाग्यार जाता इस्कॉलांत भुरग्यांक जाता थोड्या फावटी घरांत असलो अनुभव आमकां जाता आवय बापायक दोगां तेगा भुरगीं आसल्यार थोड्या भुरग्यांनी चिंतचें आसा ओ म्हज्या आवय बापायक त्या भुरग्यांचो मात्र चड मोग मलगाड दुवेचो मात्र मोग म्हजो मोग ना म्हाका तांणी तांच्या मोगातावन पयस दवरलां भायर दवरलां असलो चलतो अनुभव आमकां जाता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवान संवसाराचो मोग केला म्हणटा आसतना देवाचोय मोग तसलोच आमकां भायर दवरचो मोग
आमकां पयस करचो मोग, आमकां सांगत दिन आसतना रावचो मोग म्हणून आमी चिंचे नाका. आमी हर एकलो ताका मोगाचो. आमचो हर एकल्यांचो वो देव एकाच मापान मोग करता. संवसारांतले आवय बापाय तांच्या कुशीतावनूच जल्माल्ल्या दोगा तेगा भुरग्यांचो एकाच रितीन मोग करतात गे म्हणून म्हाका कळीत ना, ती गॅरंटी ना. चड आवय बापाय तांच्या मोगान तफावत करतात, भेदभाव करतात. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमकां देवान सांगलां आपल्या कुशीच्या बाळाक एक आवय विसरत तरी, संवसारांतली एक आवय तो मोग ताच्या भुरग्याक दिवंक सोलवात तरी म्हज्या मोगांत हांव सोलवोंचो ना. देव मोगाळ भावान भयणीनो ताच्या मोगांत सोलवाना, सोलवाना, बिलकुल सोलवाना. आनी ह्या खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, वो आमचो जेजू, ताचो तो व्हरतो मोग, बापाचो व्हरतो मोग त्या कुर्सातावन आमकां दाखोवन आसा. आनी ह्या कुर्साचेर आमी दिश्ट घाली जाल्यार, आमच्या कश्टा नश्टा वेळार, पिडे शिडे वेळार, कोणें आमकां पयस केल्ल्या वेळार हांगासर बसून, या तुमच्या घरा बसून, तुमच्या घरा आसल्या या इगर्जेंत आसलेल्या त्या कुर्साचेर तुमची दिश्ट घालता आसतना तुजे थंय तो देवाचो मोग उगडाप जाता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तें देवाचें योजन कुर्सा मुखांत ताचो मोग आमकां उगडाप करचें. आनी हें देवाचें योजन म्हणून धर्मदूतांच्या कृत्या बुकांतूच आमकां सांगलेलें आसा. धर्मदूतांचें कृत्या पुस्तक अध्याय 2 23 वळ थंयसर अशें सांगता, देवान आपल्या स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका म्हळ्यार त्या जेजूक आमचे अधीन केलो. आनी ह्या वेळार आन बाबत्यां करना आमी ताका कुर्सायल्लो आनी जिबेंशी मारलो. आनी ह्या मुखांत्र, त्या मरणा मुखांत्र, त्या कुर्सा मुखांत्र देवाचो मोग जेजून आमकां उगडाप केलो. आनी जेजूय तो कितें करता, ताचे स्वा कुशेन, ताचे स्वंत कुशेन, म्हज्या मरणा मुखांत्र जर देवाचो मोग उगडाप जाता, हांव मरोंक तयार आसा. म्हज्या कश्टा मुखांत्र जर देवाचो तो शर्तवीन मोग लोकांक पावता, हांव ते कश्ट सोसूंक तयार आसा. म्हणून ताचे स्वंत कुशेन, ताका लोटुलें न्हय, ताका बळ केल्लें न्हय, आपल्या स्वंत कुशेन तो ते मरण सोसूंक फुडें वता. आनी त्या देखून हांगासर आमकां सांगलेलें आसा, मार्काच्या सुवार्थेंत आमी पळयता 14वा वस्वर 36 वळ थंयसर जेजूनूच करचे मागणे आमी पळयता. जेजू बापा लागीं मागून अशें म्हणटा, अब्बा बापा, सर संगती करूंक तुका साध्य आसा, म्हजे वयले ते संकश्ट निवार, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगार तुका जाय तशें. त्या कुर्साच्या घडयेक तो पावच्या विशांत परत जुवांव ताच्या वांजेलांत आमकां सांगता 12वो अवस्वर 27 वळ थंयसर अशें म्हणटा. जेजूचें मागणें पळया, जेजूचीं सुत्रां ही. जेजू कितें म्हणटा, म्हजें काळीज आतां खंती भिरांतेन भरलां आनी हांव कितें म्हणू. बापा, हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणूंक गे, पूण हें सर्व सोंसी जाय म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां. सोसून तुजो मोग ह्या लोकांक, तुजे परचेक दाखय जाय म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयलां. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देखून हो खुरीस जावन आसा देवाच्या मोगाचो गुर्त, सोम्याच्या मोगाचो गुर्त. ह्या कुर्साक पळयता आसतना
आमकां धैर्य मेळा जाय, आमची खंत पयस वसा जाय, आमचे दूख हाळू जाय, वो कुरीस जावंक जाय देवाच्या अपरिमित मोगाचो गुर्त. त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या सक्रामेंतांत आसलेलो जेजू आज आमकां आपयता एक तिश्ट थंयसर फाटल्यान आसलेल्या खुर्साचेर घालूंक. तर मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, ह्या देवाच्या मोगा खातीर, ह्या सोम्यांच्या मोगा खातीर आमी ताका अर्घां दिवया, ताची आमी स्तुती गावया. हर एका घडये, हर एका वेळाक आमकां राखून आसच्या सोम्यांक आमी अर्घां दिवया. आमी सोमेस्तां उबी रावया आनी सोम्यांक दिनवासनेचें हें गीत आमी आतां संतोशान व्हडा मोगान, ताच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमी गावया. तन मनवा अर्पिಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ. ತನ ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ. ತಾಯಿ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಜೀವರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ, ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿಯನ್ನಿಟ್ಟೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ನೀನು ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ದೇವಾ, ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೇವಾ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವು ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯ ಸಾಕು, ಹರಸೋ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕು, ಹರಸೋ ಯೇಸು ದೇವಾ. ತಳಪಟ್ಯ ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯ ದೇವಾ. ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಕರುಣೆಯ ದೇವಾ. ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವೂ ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ.
ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವೂ ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೆ ದೇವ. ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವ. ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವ. ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ಸುದೇವ. ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. अर्गां तुका समय जसो, हगलाप तुका समय जसो, स्तुति तुका समय जसो, वंदिता तुका समय जसो, आराधना तुका समय जसो, महिमा तुका समय जसो. हालेलुया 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 हालेलुया. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. Amen. Sume stambusha. Magal babanone benino. देवासमोग आमकां कितें पयस करिना. देव ताच्या मोगातावन आमकां कितें कोणायकी भायर दवरिना. मुखार भावानो आनी भयणीनो, हो देव आमकां सगळ्यांक जण एकल्याक ताच्या मोगाचो अनुभव तो दिवन दी. ताच्या मोगान तो आमकां हर एकल्याक सांबाळून दवरून दी म्हणून आतां ह्या सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू समोर रावन ताचो आधार आमी मागया. तुमची जाप तुझ्या मोगान सांबाळून दर येसो मिया म्हणा. तुझ्या मोगान सांबाळून दर येसो मिया. प्रधान तुझ्या मोगान सांबाळून दर येसो मिया. आपल्यास खास आवय बापाय तावन, भाव भयणीन तावन, भुरग्यांक तावन, जिने सांगात्यांत तावन, सहसमार्यांत तावन, इश्टमंत्रांत तावन, सह वावराड्यांत तावन, सह विद्यार्थी तावन, तिरस्काराक, निंदेक, अन्यायाक, केळकुळांक वळख जावचो अनुभव जाता आसतना तुझ्या मोगान सांबाळून दर येसो मिया. कष्टां संकश्टां वेळार, कंत बेजाराये वेळार, समस्यांनी पडल्या वेळार, विविध पिडेस्टुड्यांक संपडल्या वेळार, आमी पातयेंनी दवरल्या मनशांचो आधार मेळनासलेल्या वेळार, तुटल्या वेळार, असले दुखाचे संदर्भ आमच्या जिणेंत उदेल्ल्या वेळार तुझ्या मोगान सांबाळून दर
येसो मिया. फट अपराध आमचेर घाल, आमी करिनातल्यो चुकी आमी केल्यात म्हूण सांगून सर्व मुखार अपराध्यांक सो बिल्लो घाल. जियोवची परिस्थिती उपजाल्ल्या वेळार कितें केल्यार कितें सांगल्यार चौकसूचींच्या मनशां मदें आसून आमकां समजून कोणूच ना म्हणल्यार हंताक पावोन कंगाल जावच्या वेळार हर एका निर्धारांत हातीन धरल्या हर एका कामांत सलोन वयर सलवणी मेळोवन प्रयत्न सोडचे परिस्थितींत पडचे संदर्भ आयल्या वेळार जिणेंत निराशे वयर निराशा येवन जियेवचेंच नाका म्हळें चिंताप मतींत बळान गोवंक सुरू जावच्या संदर्भार प्राय सोडून येताना हातापायांचे बळ उणें जावन येताना पिडेशिडेक वळख जाताना शिकाप मतीकच वचनासतना उपकाराक पडनातलो हांव खंयच्याय उपकाराक पडनातलेल्या बरी म्हळ्यार चिंताप दसूंक आरंभ जाता आसतना विविध कारणांक लागून मोगाच्या मनशांतान पयस रावंक पडून वर्सां भर एकसुरपणांत जियोवन एकसुरपणांक सांगाती करून घेवन जियोवंक पडची परिस्थिती पावता आसतना आमच्याच घरा आमचेच मनशां बोवारी आसून परक्यां बरी जियोवंक पडचे संदर्भ उदेताना असलें काम होगडावन कुटुंबांक आनी जिणेक आदार दिवचो खांबो जावन आसच्यांक होगडावन एका फाटल्यान एका समस्यांक वळख जावन जिवितांतले अती कश्टांचे परिस्थितींत पडिल्ल्या वेळार मुखार भावांनो आनी भयणींनो देवाचो मोग अखंड तो मोग सोड उणें जायना. पवित्र आत्म्याच्या आधारान जेजूच्या मोगाचे गुंडायेक वचोंक आनी त्या मोगाचेर तीर पातयेवणी कोसोवन सदांच सुम्यांक लागीं सरून ताच्या आश्रयांत उरोवंक आनी ताचो संपूर्ण मोग उगडाप जाल्ल्या त्या कुर्साच्या सावळे पंदा सदांच आमी जियोंक गरज आसची. ताची कृपा ताचो आधार आमी मागया. सोम्याच्या आश्र्याकाल आमी वचया. सोम्याचो आसरो ह्या वेळार आमी सोदया आनी आमकां ह्या संवसारांत कश्टांच्या दुखांच्या परिस्थितींत आसलेल्या हर एकल्यांक देवाच्या मोगाची जाणवाय मेळोवन दी. देवाच्या मोगाचो अनुभव जावन दी. कुर्साच्या सावळे काल देवाच्या आसऱ्या काल हो मोग तांकां आरावन धरून दी म्हणून तसो मोग नियाळचें हें गीत आमी गावया आनी ताच्या मोगान आमकां सदांच सांबाळ म्हणून आमी मागया. बळी बरुवे निन्न बळी बरुवे सांगात आमी म्हणया. बळी बरुवे निन्न बळी बरुवे आश्रय ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ
ನಿಜ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿದ ನಮ್ಮ ಯೇಸುವೆ ಮುಣ ನಮಗಾಗಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ಪ್ರಭುವೇ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮಾಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಮುಣ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಸಂಗತ ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಪಾಪದ ಹೊರೆ ಹೊತ್ತ ರಕ್ಷಕನೇ ಮುಣ ನಮಗಾಗಿ ರಕ್ತ ಸುರಿದಾತನೇ ಶಿಲುಬೆಯ ನೆರಳಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಶಿಲುಬೆಯ ನೆರಳಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 वैमगाळ भवन आणि बहिणींनो कुर्साच्या पंदा सोम्यांच्या संगातपणांत आमकां आसरो मेळटा जण एकल्याक तो आसरो फावो जाता कोणाक सकड ह्या सक्रामेंताच्या कुशीक आमी हाडटा सरशी आमी हाडटा आनी ज्या कुर्सा पंदा कुर्सा वयर वो जेजू मेल्लो आसा त्या कुर्सा पंदा आमच्या भावा भयणींक कश्टांत आसलेल्यांक नश्टांत आसलेल्यांक आमी हाडटा तेन्ना तांचे कस तांची दूख पयस वता ह्या देवाच्या मोगाचो भरपूर अनुभव तांकां जाता हे घडीभर मोगाळ भवन आनी भयणींनो देवाच्या मोगाचे सवळेसो तो अनुभव जायत्या जाणांक जावची गरज आसा ह्या खातीर जायत्या जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा उपरांत जावच्या नव्याना वेळार आमी मागतले पूण आतां ह्या कुर्साच्या त्या मरणा मुखांत ताजो मोग उगडाप केल्लो वो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसता आसतना ह्या सक्रामेंताच्या सरशी तांकां सगळ्यांक आमी हाडया कोणाक कश्ट आसात कोणा लागीं उणेपण आसा
कोणे तांच्या पासत मागोवंक सांगिल्लें आसा. कोण बेजारांत आसात, कोण कंतीन आसात, कोण दुखांत आसात, कोण भलायकी नासतना आसात, गंभीर पिड्यांत आसात, गंभीर समस्यांनी पडिल्ले आसात, आर्थीक समस्या आसात, वायट सवयांचे समस्या आसात, घरांत समाधान ना, घरांत एकवट ना, घोवा बायलांमध्ये शांत समाधान ना, असल्या हर एकल्यांक ह्या सोम्या समोर आमी हाडया आनी तांच्या पासत आमी मागया. आमी सर्व उबे रावया. आमी सोम्यांची स्तुती गाता आसतना, सोम्यांक करसिता आसतना ताचे कृपेन आमी वाडत वेता आनी कोणा पासत ती कृपा आमी मागता, तांकांय ती कृपा फावो जाता. तर हांव ह्या सगळ्यां पासत मागणें करता आसतना तुमी व्हडल्यान स्तुती करचें, मुखार सुनचें आनी देवाचे कृपेचो आधार आमी आमचे थंय हे कृपेचो आधार कोणाक सकट गरज आसा म्हणून तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगिल्लें आसा, तांचे थंय आमी मागून घेवचो. हरगां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, वंदिता तुका सोम्या जेजू, हर्षिता तुका सोम्या जेजू, व्हडल्यान म्हणा आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुजो वर्तो मोग उगडाप केल्लो आसा. त्या कुर्सात बापाचो मोग तुवें उगडाप केलोय. ताच्याके पयले तूं जिवंत ह्या संवसारांत मनशां रुपी आसतना तुवें तुज्या उतरां कडल्यान तो मोग तुवें उगडाप केलोय. तुजे सरशें भावार्थान आयिल्ल्यांक, तुजे लागीं मागलेल्यांक हर एकल्यांक तुवें तुज्या बापाचो मोग उगडाप केलोय. आतां जेजू मुड्याचें रूप घेवन तूं आमचे मदें आसाय आनी तुजे सरचे आमी कोणाक हाडटा, कोणाच्या गरजां खातीर आमी मागता, कोणाच्यो गरजो तुजे समोर दवरता. आमच्योय गरजो ज्यो आमी तुजे समोर दवरता तेन्ना तुजी कृपा आमकां मेळटा, तुजे सगत आमकां मेळटा. बापाचो मोग आमकां अनुभव जाता. वो तुजो मोग, वो बापाचो मोग ह्या सक्कड भाव भयणीक जाणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलें आसा, जांकां ह्या वखदां तुज्या मोगाची गरज आसा, तुजे जतनाची गरज आसा, त्या सगळ्यांक तुजो मोग तुजें जतन दी. हर एकल्यांक तुजो मोग दी. कोणाकच तुज्या मोगाक तावन पयस दवरी नाका, कोणाकच तुजो मोग दिनासतना रावं नाका. हर एकल्यांक तूं तुजो मोग दिताय म्हणून आमी पातयता आनी ह्या मोगान तांकां सदांच सांबाळ, सर्वांक सांबाळ म्हणून हेचे तुजे लागीं मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू. सोम्यांचो आशिर्वाद घेवच्याक ताची सावळी, जिवंत जेजूची सावळी आमा सोमेस्तांक पडच्याक. कशें मनशां रुपी आसतना ती जेजूची सावळी पडलेली लेगून बरी जाली, तशेंच ह्या सक्रामेंताच्या कृपेची सावळी आमचेर, कश्टांत आसलेल्यांचेर, नश्टांत आसलेल्यांचेर, काम नासतना आसलेल्यांचेर, कोणें तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगला तांचेर पडोवन दी आनी तांकां ह्या जेजूतां सवस्काय मेळोवन दी, बरेंपण मेळोवन दी. ताणें मागलेलें तांकां फावो जावं दी म्हणून मागून सोम्यांचो आशिर्वाद घेवंक, सोम्यांच्या आशिर्वादाची सावळी आमचेर घेवंक, सर्वांचेर घेवंक आमी फुडें सरया, आयतीन जावया आनी गावया गीत. ये देवोडा sacramenta उल्लासाचे
ससनाक एकाच ताळ्यात हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिटांत समसमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांस उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवण्याचं फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. आमी सुमेस्ता दिंबिगल्ल्या सांत आंतोनीचे नोवेन आमी आरंभ करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. ये तर जाय गे तुका आजापा. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा. दर्यांक सांकलींक तो फरमायता. आंदल्यांक पांगल्यांक भेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा. नोवेनांचे मागणे पान नंबर 16 सांगात आमी म्हणया. ये वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफाक पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो सांकली तुटून पडतात. तोंटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. पडिल्ले वस्तू मेळटात. ल्हानवर तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुज्या वरवीं आपाय ग्रास सारन पैंस जातात आनी आमच्या सर गजांतून पावताय. सर पातयांनी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. आमी बसया. जायत्या जाणांनी तांच्या त्या सभां खातीर मागोवंक आमी सांगिल्लें आसा आनी सांगाता आमची त्या समाहान आमच्योय गरजो आहान हांगासर ह्या पुणशताक आमी पावल्या. सांत आंतोनीच्या मागण्याचो आधार आमी घेवया. ताचो आधार घेवन ह्या आमच्या भाव भयणीच्या गरजां तो विनंती करून दी म्हूण मागया. आनी व्हडे पातयेणेन सांत आंतोनीच्या भक्तिकांनी मागलें सगळें तांकां फावो जावं दी म्हणून भवर्तान
देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आनी सांगाता सांत आंतोनीच्या विनवणेच्या बळाचेर पातयेवन ह्यो आमच्यो गरजो आमच्या भाव भयणीच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. एकले आपले धुवेक बरे भलायके मेळचे पसत मागता आनी गोवान बऱ्या तरान बायल्या गांवांतावन दुबायतावन पाटी येवंक जावचे खातीर मागता. तशेंच घरांत समाधान आसचे खातीर मागता. एकलो भाव जॉस्वीन म्हणलो दुबाय गेला ताका बरें काम मेळचे पसत मागूंक सांगलां. घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वेचाक मागया. एकल्याचो शिपिंग कोर्स करून आसा आनी तांतूं ताका सीट मेळच्या पसत आमी मागया. एकल्याची इंटरव्यू जाल्ली आसा बरें काम मेळच्या पसत मागया. रीण वेकेन्सी फारीक जावच्या पसत मागया. बरी भलायकी मेळच्या खातीर परगांवांत आसल्यान गांवांक येवच्या खातीर आनी तांच्या कामांचेर आशिर्वाद मेळच्या पसत मागया. ते एक जाणां बरी सैरीक मेळच्या पसत मागतात. हायस्कुलांत काम मेळच्या पसत मागतात. एकल्यान घरचें बांदूंक निर्धार घेतला तें सफळ जावचें कसत मागया. एकले आपल्या नात्रांक बरें काम मेळचें पसत मागता. कुटुंबान शांती समाधान आनी भलायकी आसचे पसत ते एक जाण मागतात. एका भुरग्याक बरी भलायकी मेळच्या पसत मतीक समाधान मेळच्या पसत शिकोवंक बरी मत आनी उजवाड मेळच्या पसत मागता. परगांवांत आसल्यान दिसपडतो ग्रास मेळच्या पसत मागया. हातीन घेतलें घरचें काम बऱ्या रितीन पंता पावच्या पसत मागया. पांयाच्या गांठी धोको फायल्स शुगर नॉर्मल जावचे पसत मागया. आमाल पियोन पयस वेच्या पसत मागया. सो कुटुंबांत माया मोग आसून कोवीड पिडेतावन राखून व्हरच्या पसत मागया. ओवर टायम मेळच्या पसत मागया. पुतान आनी सुनेन आवय संगे बऱ्या संबंदांत मोगान जियोवन उलोवच्या खातीर मागया. एका जोड्याचें डायबिटीज नॉर्मल जावचें पसत मागया. एकल्याची MBA एग्जाम पास जावन बरें मार्क्स मेळचे पसत मागया. बरें काम मेळचें पसत दोगां पसत मागया. OET एग्जाम रिजल्ट्स बरें येवच्याक आनी बरें मार्क्स मेळचे पसत मागया. कुटुंबांत आसचे आर्थीक समस्या पयस जावचे पसत मागया. एकल्याच्या घोवाक समा संबळ मेळना. जायते लोन काडिल्लें आसा तें फारीक जावचें पसत आमी मागया. कुटुंबाच्या सान्यांच्या बऱ्यापणा पसत आमी मागया. एका भावाचें बिझनेस बऱ्या रितीन जावचें पसत मागया. एकल्या वेकेन्स काम मेळचें पसत मागया. एकल्याक कामांची भद्रते मेळच्या पसत आनी इन्क्रिमेंट मेळचें पसत मागया. जेडन आनी जेन्सन हांच्या पसत मागया. सर वायटांतल्या तांकां राखून व्हरच्याक. एकल्याची आर्थीक स्थिती बरी जावच्या पसत मागया. एका जारी जोडें जायतें कश्ट तें आसा तांच्या बऱ्यापणा पसत मागया. एका कुटुंबाच्या आर्थीक परिस्थितीन सुदारण येवचें पसत मागया. देवाचें बेसांवां तांचेर मागया. एकलें OET एग्जाम बरोवच्यार आसा. हें तिसरें एटेम्प्ट देखून हे फावटी एग्जाम क्लियर जावचें पसत मागया. कालच्या दिसा बर्थडे आचरण केल्ल्या एका भयणीच्या भलायके खातीर मागया. एकल्याक देवांत आपले जिणेंत वाट दाखोवचे खातीर मागया. एकल्याक रावूंक बरें घर मेळचें पसत. एकल्याक जॉब सिक्युरिटी आनी बरें काम मेळचें पसत. एकल्याक तिची भयण कामांच्या मनशां बरीं पळयता आनी जायतें कश्ट येता ह्या कश्टांत तावन निवारूंक. एकल्याच्या जिणेंत तिश्टागतीचो बांद घट जावंक. जर्मनींत MBA करच्याक सुरू केल्लें आसा तें यशस्वी जावंक. परगांवांत वावर करच्या घोवाक बरी भलायकी आनी पाग सोडोवचे खातीर. भुरग्यांनी देवाच्या उतरा प्रकार जियोवन देवा तें पाटी येवच्या खातीर.
आवय बापाय सरल्या उपरांत एकल्याक आपल्या आस्तेचो वांटो आनी इतर वस्तू न्याय नितीन मेळच्या खातीर एकल्याचे नीट रिजल्ट्स बरें येवच्या पासत आनी मेडिकलांत सीट मेळच्या पासत एकल्यान आपली जिणी बदलून देवाचें हजरपण भोगच्या खातीर एकल्यान ताच्या गिरेस्तकायेच्या अहंकारांतावन भायर येवच्या खातीर विजा मेळून बैला गांवांक वचच्या खातीर भुरग्यांच्या शिकपा खातीर बरें शिकून बरे अंक तांकां मेळच्या खातीर एकल्यान जायते पयशे दिल्ले आसात ते पाटी बेगीनच मेळच्या पासत एकल्यान ताची जिणी बदलूंच्या खातीर बरें करच्या खातीर या आमच्या भाव भयणीच्या गरजां खातीर आमी मागया आमच्याय गरजां खातीर मागया जायत्या जाणांनी मागण्याचो आधार आमच्या थान विचारलेलो आसा हो आधार आमी दिवया सांत आंतोनीच्या मागण्याचो आधारी आमी मागून हे नव्यान आमी मुखासून व्हरया केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनी मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असर्यंगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या सर्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांच्या देण्या विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुज्या लागीं कलतेपणी मागता हांव ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतले आडवारांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुज्या तावन मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तू एकलोच विचित्राने आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णोक आमकां फावो कर सोम्यांचे नांवी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सोभे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससान देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपा सांतले तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान ताका मेळ्ळे म्हणली दादोसकाय तांचे जावं दी अशें शांती सोडिल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोम्या सर्वेस्पर तुमचे सोभे आसूं आमची तुकली बागोवन आशिर्वाद आमी घेवया सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो
आणि पवित्र आत्म्यांचो आशीर्वाद तुमचे देवो आणि सदांकाल रावो.